हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आय एम ॲट होम. तुमचे माझ्या चॅनलचे सगळ्यांचे मनापासून येवकार आसा. तर आजचा टॉपिक हांव घेवन आयला की गणपती आणि रेड कलर हेचे रिलेशन कितें आसा. तर आमी जाणून घेवया आजच्या व्हिडिओचेर गणपती आणि रेड कलराचे रिलेशन कितें आसा. तर हांव पयलीं सांगूंक सोदतां की आमच्या बॉडीन न्हू 7 चक्र आसता. तेजे पयले चक्र आसा हे मुलाधार चक्र, तेका इंग्लिशीन रूट चक्र म्हणटा. हे रूट चक्राचो स्वामी आसा गणपती म्हणून, आणि रूट चक्राचो कलरय रेड आसता. त्या खातीर मुलाधार गणपतीचे आणि रेड कलराचे रिलेशन आसा. आता फुडें मुलाधार चक्राचो रोल कितें आसा हें हांव तुमकां सांगता. मुलाधार चक्र हे स्टॅबिलिटी खातीर आसता आनी मनशाक फियर जायना. जर मुलाधार चक्र इम्बॅलन्स आसा न्हू जाल्यार मनशाच्या लायफान स्टॅबिलिटी आसना आनी विनाकारण मनशाक फियर दिसता. जर तुमचे चक्र इम्बॅलन्स आसा आनी तेका बॅलन्स करपाचें आसा जाल्यार आमकां गणपतीचें नाम स्मरण करचें लागता. म्हणजे असली माळ घेवन 108 वेळा गणपतीचें नाव घेवपाचें. ना जाल्यार लम म्हणून अशें 108 वेळा लम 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 हेजेर मेडिटेशन करपाचें. तेच्यानी तुमचें रूट चक्र स्टेबल जातलें. हांव आशा करता की हे तुमकां इन्फॉर्मेशन कामां येतलें. आनी म्हाजो चॅनल लाईक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा.